करता सुमिया तुका अर्गां दिता दुनिया तुझो मोग करता तुका अर्गां दिता म्हजो सोमी म्हूण मानून घेता तुझो मोग करता सुमिया तुका अर्गां दिता दुनिया तुझो मोग करता तुका अर्गां दिता म्हजो सोमी म्हूण मानून घेता म्हज्या सुमिया म्हज्या देवा म्हज्या सुमिया म्हज्या देवा म्हज्या सुमिया म्हज्या देवा म्हज्या सुमिया म्हज्या देवा हालेलुया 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 वडलां म्हणया म्हज्या सुमिया म्हज्या देवा म्हज्या सुमिया म्हज्या देवा म्हज्या सुमिया म्हज्या देवा म्हज्या सुमिया म्हज्या देवा हालेलुया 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 मुन्यांच्या पुस्तकांत तिसऱ्या अवस्वरांत 5वे वळींत ही अपुर्बायेचीं उतरां आमकां आयकूंक मेळटात. सगळ्या तुज्या काळजान सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर. सगळ्या तुज्या काळजान न्हय अर्ध्या काळजान सर्वेस्पराचेर तुजो विश्वास दवर. तुजेच बुद्वंतकायेन पातयेवन रावा नाका. तुजेच बुद्वंतकायेचेर पातयेणी दवर नाका. कितली बुद्वंतकाय मगळ बाबान आनी भयणीनो आमचे तें आसा जावंक पुरो. हेरां प्रास कितल्याकी व्हड मापान आमी बुद्वंत म्हळ्यार भगाप आमकां जायत्या संदर्भांनी येता जावंक पुरो. जावंक पुरो हेरां लागीं उलयता आसतना जावंक पुरो हेर आमकां मार्गदर्शन दिता आसतना आमी मुनियत हो काल उलयता ताच्या बरें म्हाका कळीत आसा. आनी असल्या जायत्या संदर्भांनी हांव सट्टां प्रास बुद्वंत अशें लेखूंक म्हाका वडणी येता जावंक पुरो. उपरांत तो म्हणटा सगळ्या तुज्या वाटांनी ताका वळखून घेवंक सोड आनी तो ताचो मार्ग नीट करतलो. सगळ्या तुज्या वाटांनी ताका वळखून घेवंक सोद आनी तो तुजो मार्ग नीट करतलो. वय मगळ बाबांनो आनी भयणींनो सर्व जाणार जावन आसच्या देवा समोर या देवाक तो जाणतो म्हणून वळखून हांगासर आमी आसा. पवित्र पुस्तकाची उतरां आमकां दृढपणे म्हणटात ओ देव आमी चलून वेसो मार्ग नीट करतलो नीट करतलो. वांगट्या तिंगट्या वाटेर आसून जिवीत कश्टांचे दुखांचे कण घेतलेल्या आमकां ताचेर विश्वास दवरून
ताचे मारोग आमी सोदता आसतना, ताच्या मार्गान आमकां सोलून व्हर म्हणून आमी मागता आसतना, आमच्या की चड बुदवंत जाणवायेचो हो देव म्हणून भवर्तान आमी वळखून घेता आसतना, मोगाळ भावान आनी भयणीनो, हो देव आमकां सारके वाटेन घालता आनी सारके वाटेन आमी चलून ताचो मोग, ताची शांती, ताची दया आमी अनुभव करीश तो करता. तर ह्या देवा समोर वचून रावून आमचो विश्वास ताचेर आमी कसोवया आनी आमकां ताच्या वाटांनी, ताच्या सताच्या वाटांनी, ताच्या नितीच्या वाटांनी, ज्या वाटांनी गेल्यार आमकां शांती मेळटा, समृद्धी मेळटा, भलायकी मेळटा, बरेंपण मेळटा, सगळें बरें जाता, तसल्या वाटांनी आमकां चलून व्हर म्हणून ह्या सक्रामेंतांत आसलेल्या जेजू लागीं आमी मागया. सर्गीचो देव तूं आमकां मेळोंक रावता, देव पोंडलीपण तुवें उंड्याचें रूप घेतलाय, उंड्या वायनार येवन तूं आमचें काण जाताय, आमच्या मोगान भरून तुका समर्पिताय. सर्गीचो देव तूं आमकां मेळोंक रावलाय, देव पोंडलीपण तुवें उंड्याचें रूप घेतलाय, उंड्या वायनार येवन तूं आमचें काण जाताय, आमच्या मोगान भरून तुका समर्पिताय. नमो नमो जेजू क्रिस्ता, उंड्या रुपारलीपण आसता, नमो नमो सडभंडारा, सक्रामेंतांत आमकां राजा. नमो नमो जेजू क्रिस्ता, उंड्या रुपारलीपण आसता, नमो नमो सडभंडारा, सक्रामेंतांत आमकां राजा. मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, म्हज्या उपरांत तुमी वडल्यान म्हणा, इसाया प्रवाद्या मुखांतर सांगलेली उतरां ही देवाचींच उतरां, ती आमच्या तोंडार आमी घालल्या, भावार्थान घालल्या. त्या उतरांचेर विश्वास दवरून ती उतरां आमच्या तोंडांतल्यान आमी उसारया. म्हज्या उपरांत म्हणा, भिये नाका म्हणा, भिये नाका, भिये नाका, कित्याक हांव तुजे सोबे आसा, कित्याक हांव तुजे सोबे आसा, कित्याक हांव तुजे सोबे आसा, कित्याक हांव तुजे सोबे आसा. घाबर नाका, घाबर नाका, कित्याक हांव तुजो देव, कित्याक हांव तुजो देव, कित्याक हांव तुजो देव, कित्याक हांव तुजो देव. हांव तुका घटाय दिता, हांव तुका घटाय दिता, हांव तुका मजत दिता, हांव तुका मजत दिता, हांव तुका घटाय दिता, हांव तुका घटाय दिता, हांव तुका मजत दिता. हांव तुका मजत दिता. म्हज्या जैतेवंत उजव्या हातान, म्हज्या जैतेवंत उजव्या हातान, म्हज्या जैतेवंत उजव्या हातान म्हज्या जैतेवंत उजव्या हातान तुका सांबाळता, तुका सांबाळता, तुका सांबाळता, तुका सांबाळता. वय मोगाळ भावान आनी भयणीनो, हो आमचो देव ह्या उंड्या रुपार पवित्र सक्रामेंतांत आसून इंस उतरां ताजे समोर भावार्थान विश्वासान रावलेल्या आमकां उद्देशून म्हणटा, तो आमकां धैर्यान रावोंक आपयता. तो म्हणटा, हांव तुजे सोबे आसा. नव्या सोल्ल्यांत ताणें सांगलेलें आसा, भिये नाका, संवसार सरपर्यंत हांव तुमचे सोबे आसतलो म्हणून. तुमच्या फुडारा विशान, तुमच्या पिढे विशान, तुमकां आसच्या आकांता विशान, परगांवांत आसलेल्या
त्या भुरग्यां विशांत शिकप शिकच्या त्या भुरग्यां विशांत चिंतून गब्बर नाकांत म्हणटा तो बिये नाकांत म्हणटा अरे हांव आसा तुमचो देव मुजेर विश्वास दवरलेल्या तुमकां हांव सांबाळटा मुजेर विश्वास दवरून कोणा पासत मागतात तुमी तांकां हांव सांबाळटा तुमच्या घरांत असलेल्या तुमच्या भुरग्यां पासत युवा जनां पासत पिडेसां पासत तुमी मागता आसतना तुमचें मागणें आयकून हांव तांकां गरजाची मजत दिता म्हणटा वो जेजू मगाळ बाबान आनी भयणीनो वय ह्या विश्वासान आमी हांगासर आसा हे घडीभर मावून रावात जी मजत तुमकां गरज आसा तुमच्या कुटुंबाच्या सान्यांक गरज आसा ती ह्या जेजूतावन तुमी मागून घेयात जी अस्कत काय तुमच्या जिवितांत आसा तुमच्या कुटुंबांत आसा जावं पुरो सुरसरो पियोवची सवय जावं पुरो भुरग्यांक मोबायलाचें एडिक्शन जावं पुरो हेर अस्कतकायो त्यो तुमच्या भुरग्यांच्यो अस्कतकायो ह्या सक्रामेंता मुखार दवरात परकलो बापा आयिल्लो तो म्हणा लागलो आपल्या दुवे विशांत वलोन पद आमच्या दुवेक कठीण राग उलयल्या कुठल्या रागान पेटता आनी खंयच्याय उतरांचेर ताका विश्वास ना खंयच्याय उतरांचेर ताका विश्वास ना असली अस्कत काय मगाळ बाबान बेनीनो आपल्या दुवेक आसा म्हणून तो म्हणा लागलो तुमच्याय कुटुंबांत तुमच्याय भुरग्यांत तुमच्या युवा जणांत जी अस्कत काय मगाळ बाबान बेनीनो आसात जाल्यार ती ह्या सक्रामेंता समोर दवरात कित्याक म्हळ्यार आमच्या अस्कत कायंत वो जेजू म्हणटा हांव तुमकां घटाय दिता हांव तुमकां घटाय दिता हांव तुमकां मजत दिता आनी अखेरीक तो म्हणटा मगाळ बाबान बेनीनो म्हज्या जैतेवंत उजव्या हातान तुमकां सट्टांक हांव सांबाळटा म्हजो उजवो हात जैतेवंत हात म्हणटा तो न्हय सोलवोसो हात न्हय पुरासानेन तोकसो हात तो जैतेवंत केदाळाय जैतेवंत मगाळ बाबान आनी बेनीनो आनी आमी ताच्या लागीं मागता आसतना त्याच ताच्या जैतेवंत हातान तो तुमकां सांबाळटा तो तुमकां वयर उखलता तो तुमकां आधार दिता आनी तो तुमकां आपोवन व्हरता इस्रायल प्रजेक आपोवन व्हेल्ल्या बरी त्या सुटकेतय त्या सुखातय त्या भलायकेतय त्या बऱ्यापणांतय तर आमी यांच गीत परत मुखार सुनवऱ्या तुजो मोग करता सोम्या तुका अर्गां दिता धन्या सरपोडान हांव तुका आराधन करता या ताच्या उतरां खातीर या ताच्या मोगा खातीर ताची स्तुती आमी गावया ताच्या बसवण्या खातीर ज्यो बसवण्या मोगाळ बाबान आनी बेनीनो त्यो सदांच बाळतात तसल्या बसवण्या खातीर आमी ताका दिनवास या ताची जाणटेकाय ताची पदवी वळखून आमी ताका आराधन करया गाता सुमिया तुका महिमा दिता धनिया तुझी स्तुती गाता तुका महिमा दिता म्हजो सोमी मन मानून घेता म्हणा तुझी स्तुती गाता सुमिया तुका महिमा दिता धनिया तुझी स्तुती गाता तुका महिमा दिता म्हजो सोमी मन मानून घेता म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा मुझा सोमिया मुझा देवा मुझा सोमिया मुझा देवा हालेलुया हालेलुया
हालेलुया हालेलुया वडल्यान म्हणत हालेलुया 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 अर्गां तुका सुमयां जेजू होगलाप तुका सुमयां जेजू होगलाप तुका सुमयां स्तुति तुका सुमयां जेजू स्तुति तुका सुमयां वंदन जेजू तुका सुमयां जेजू वंदन तुका जय सुमयां जय जेजू तुका सुमयां जेजू जय जय तुका सुमयां हर्षितां जेजू तुका सुमयां जेजू हर्षितां तुका महिमा सुमयां तुका जेजू सुमयां जेजू महिमा तुका सुमयां आराधना जेजू तुका सुमयां जेजू आराधना तुका सुमयां हालेलुया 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 आमी समेस्तां उबे रावया मोगाळ बाबांनो आनी भयणींनो परत जर आमी इसाया प्रवाद्याचो पुस्तक काडलो जाल्यार तांचो आवस्वर 30:21 वळ अशें म्हणटा जावं तूं उजव्याक वेताना जावं तूं दाव्यान वेताना जावं तूं उजव्यान वेताना जावं तूं दाव्यान वेताना तुजे फाटल्यान तुजे कान ही उतरां आयकतले तुजे फाटल्यान तुजे कान ही उतरां आयकतले इस्ती वाट ताचेरस सोलून वच इस्ती वाट ताचेरस सोलून वच पळय मोगाळ भावान बीन किर्तनकार म्हणटा आमी उजव्यान या दाव्यान गेल्यार आमच्या फाटल्यान एक ताळो आयकोनूच आसतलो म्हणून तो ताळो आमकां सांगतलो खंयची वाट धरी जगे म्हणून त्या देखून मोगाळ बाबांनो आनी भयणींनो आमी चलतना आमचो एक कान आमी त्या ताळ्याक थंय आमी दिवंक जाय ताळ्या थंय आमी दिवंक जाय कित्याक म्हळ्यार ही जावन आसा देवाची भासावणी इसाया प्रवाद्या मुखांतर तो म्हणटा तुमी चलतना तुमी काम करता आसतना तुमी निर्धार घेता आसतना तुमच्या भुरग्यांच्या फुडारा विशांत तुमी कितेंय प्रयत्न करता आसतना हर एक फावटी तुमकां एक ताळो जेतावन आयकोनूच आसता अळे ही वाट धर ती वाट धर म्हणून देवाक पळय मोगाळ बाबान आनी भयणींनो आमच्या बरापणान तें आमच्या फुडारांत तें कितलो हुस्को आसा पूण आमी कितें करता जायते फावटी आमी आमच्याच ताळ्याक आयकता संवसाराच्या ताळ्याक आमी आयकता हेरांच्या ताळ्याक आमी आयकता आयच्या ह्या दिसांनी माध्यमांतावन येवच्या ताळ्याक आमी आयकता जायते फावटी मावून रावन म्हजो देव हे दिशेन कितें सांगता कितें म्हाका तो सांगूंक प्रयत्न करता त्या विशांत म्हजें कान दिवन आयकूंक हांव सलवातां मोगाळ बाबांनो आनी भयणींनो आमच्या फाटल्यान सदांच आसचे खातीर आमचे लागीं उलोवच्या खातीर आमकां वाट दाखोवच्या खातीर देव आमच्या फाटल्यान आसा आनी तो जावन आसा मोगाळ बाबांनो आनी भयणींनो देवात देव बापातावन आनी जेजूतान वाळोवन आयिल्लो पवित्र आत्मो पळय जुवांच्या सुवार्तेन 16व्या अवस्वरांत 13व्या वळेंत थंयसर जेजूस म्हणटा सताचो पवित्र आत्मो आयिल्ल्या वेळार तुमकां तो संपूर्ण सताक व्हरून पायतलो तुमकां पायतलो तो ताचो अर्थ कितें आमी म्हणटा म्हळ्यार म्हाका थंय वचून पावय सायबा म्हणटा हांव न्ही एक लिफ्ट दी म्हाका थंय वचून पावय म्हणटा हांव कांय मार्गार वेता आसतना आमी कंडक्टरा लागीं म्हणटा हांव म्हळ्यार तुजें बस थंय वेता गे म्हळ्यार थंय गेल्यार म्हाका थंय वचून पावय तो जागो येता आसतना म्हाका देवय म्हाका सांग थोड्या फावटी त्या जाग्या विशांत सड्ड माहीत आमकां ना जाल्यार GPS सगळें आमकां उपयोग करूंक कळीत ना जाल्यार आमी म्हणटा हांव तशें म्हणटा आसतना मोगाळ बाबान आनी भयणींनो आमकां ताणें पावय जे जाल्यार ताणें आमच्या सांगाता आसा जे म्हणून अर्थ न्ही गे आमच्या सांगाता ताणें आसा जे त्या देखून ह्या उतरांनी आमकां कितें स्पश्ट जाता गे म्हळ्यार हो पवित्र आत्मो आमकां सताच्या वाटेन
व्हरचे खातीर आमकां पावोवचे खातीर आमच्या सांगातात तो आसा आनी ह्याच खातीर त्या देवान ह्या पवित्र आत्म्यांक आमकां दिल्लें आसा. परत गलातकारांक बरयल्या पत्रांत अध्याय 2:25 अशें म्हणटा, आत्म्या वरवीं आमी जी येता देखून आत्म्या प्रमाणे आमी चलुया. आमकां हर एकल्याक आत्म्या प्रमाणे आमकां जिवंक आशा. त्याच खातीर आमी पवित्र स्नान घेतला. त्याच खातीर आमकां क्रिसमस साक्रामेंत आमकां दिला. पवित्र आत्म्या वरवीं आमकां मेळिल्ल्या त्या पवित्र आत्म्या वरवीं आमची क्रिस्ती जिणी आमी जी येता आनी त्या देखून हांगासर सांपाल म्हणटा आत्म्या प्रमाणे आमी चलुया. म्हळ्यार आत्मा आमकां खंयसर आपोवन व्हरता, खंयची वाट दाखयता ती वाट आमी धरया. आमचीच वाट आमी धरची नाका. आमच्याच जणवाचेर वडोल हांवें सुरवेर सांगलें, आमच्याच बुदवंतकायेचेर आमी होन्नोन रावचें नाका. बदलाक देवाची बुदवंतकाय घेवया. ताजो ताळो आमच्या हर एका मेटान आमी आयकुया आनी तवळ मगाळ भावन आनी भयणीनो आमची जिणी बदलातली. आमचो रस्तो सारको जातलो आनी खंयसर वचून पावा जाय म्हणून ह्या देवान ह्या सोम्यान म्हाका तुका हांगासर ह्या संवसाराक धाडलेलें आसा थंयसर आमी पावतल्या. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. तर मगाळ बाबान आनी भयणीनो ह्या पवित्र आत्म्याक आमकां उदारपणे दिवच्या ह्या जेजू लागीं ह्या पवित्र आत्म्याची मजत मागून आमी गीत गावया. देवून ये मोचे थंय तूं रावूं ये. उसवाड तुजो फांकूंक ये मोचे थंय तूं जियेवंक ये. म्हणा पवित्र आत्म्या देवून ये मोचे थंय तूं रावूं ये. उसवाड तुजो फांकूंक ये मोचे थंय तूं जियेवंक ये. संवसार पातकाक मोडटाना म्हणा संवसार पातकाक मोडटाना आत्म्याची येव शिकय म्हणा आत्म्याची येव शिकय. देव सार पातकान नाटना म्हणा देव सार पातकान नाटना. सताक सोदूंक शिकय म्हणा सताक सोदूंक शिकय. पवित्र आत्म्या देवून ये मोचे थंय तूं रावूं ये. उसवाड तुजो फांकूंक ये मोचे थंय तूं जियेवंक ये. पळय पवित्र आत्म्या संवसारांत आमी जियेत आसतना आमची वाट सुकोवच्यो जायत्यो सक्ती देवसारांत येवच्यो सक्ती सैतानांत येवच्यो सक्ती जो आमकां सारक्या वाटेन चलोवंक सोडिना तुजे थंय येवन पावोवंक आमकां सोडिना तसल्यो सक्ती आमच्यो वाट सुकयतात. पूण हे देवा तुवें धाडलेलो पवित्र आत्मा हर एका सक्ती प्रास व्हरतो. पूण ह्या सक्तीक आमी कान उक्ते दवरूंक जाय, आयकूंक जाय, ताचे प्रेरण आमकां आमी घेवंक जाय. तवळ मात्र ह्या आवाजान भरलेल्या संवसारांत सैतानाच्या आवाजान फुटलेल्या संवसारांत ह्या पवित्र आत्म्याक आमी आयकूंक शकता आनी सारके वाटेन आमी समकूंक शकता. तर हर एक पावटी आमी ह्या पवित्र आत्म्याक थंय आमचे कान
उक्ते दवरूंक ताच्या प्रेरणांक आमी उक्तीं जावंक ताणें दिवच्या जणवायेक आमी उक्तीं जावंक हे देवा त्या पवित्र आत्म्यान त्या बळान आमकां आधार दिवंक त्या पवित्र आत्म्याक हांगासर आसलेल्या हर एकल्याचेर तूं धाड म्हणून आमी मागता कायेन पडताना आधार तुजो लाभय मागण्यार ध्यानार आसताना मागोंक म्हाका शिकय पवित्र आत्म्या देवून ये मुझे थंय तूं रावोंक ये उजवाड तुजो फांकोंक ये मुझे थंय तूं जियेवंक ये पवित्र आत्म्या देवून ये मुझे थंय तूं रावोंक ये उजवाड तुजो फांकोंक ये मुझे थंय तूं जियेवंक ये घडीभर मौन रावन ह्या पवित्र आत्म्याक आमी मागया ताणें येवच्याक आमचे थंय ताणें रास करच्याक आमच्या कुटुंबांत थंय ताणें आमच्या भुरग्यांक युवा जाणांक आमच्या कुटुंबांत जी कोण कश्टांत आसात समासांत आसात तांकां सांगात दिवच्या ताचें प्रेरण तांकां दिवन तांकां सारके वाटेक पवित्र आत्म्यान हाडच्याक आमी मागया वस पवित्र आत्मो जावं दी आमकां सारके वाटेक घालचो आत्मो सारके वाटेन व्हरचो आत्मो आमच्या वाटेर उजवाड फांकोवचो आत्मो आमचे जिवीत नंदन करचो आत्मो मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो आमी किर्तनांत म्हणटा मोत्रेड आनी किर्तनांत 8वे बळींत थंयसर देवाचीं उतरां हे परी आसात हांव तुका शिकोवन दितलो तुवें धरूंक जाय ती वाट तुका दाखयतलो म्हजे दोळे तुजेर दवरून तुका बोध दितलो पळय कितल्या अपुरबायचीं उतरां देव मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो ताचे परजेक शिकोवन दिवंक आशेता शिकोवन दिवंक आशेता तो शिकयता शिकयता आमच्या भुरग्यांक आमी शिकयता कित्याक मोगाळ भावांनो भयणींनो बऱ्यांतल्या बऱ्या इस्कॉलाक आमी घालता ट्युशनाक आमी घालता तांणी शिकाचें म्हणून न्ही गे तांणी शिकल्यार मात्र तांचो फुडार बरो जाता म्हणून आमकां कळीत आसा त्या देखून आमच्या भुरग्यांक कितले लाख कोर्सन सयत आमी बैल्या गांवांक आमी धाडटा ऑस्ट्रेलियाक धाडटा अमेरिकाक धाडटा UK धाडटा जर्मनीक आमी धाडटा शिकप शिकचे खातीर तांणी शिकप तांकां दिवचे खातीर कित्याक आमकां कळीत आसा बऱ्यांतले बरें शिकप केदाळ तांकां मेळटा तो बोल तांचो फुडार बरो जावचे संदर्भ चड आनी त्या देखून मोगाळ भावांनो भयणींनो देवाकी कळीत आसा तें कितें म्हळ्यार आमकां सारकें शिकोवन मेळ्ळ्यार मात्र आमचें ताच्या परजेचें जिवीत बरें जाता म्हणून नंदन जाता म्हणून आनी त्या देखून देव ताच्या परजेक शिकयता शिकोवन तो आयला म्हजे मुखांत्र प्रवाद्या मुखांत्र नितीकर्ता मुखांत्र आनी अखेरीक ताच्या पुता मुखांत्र ताच्या उपरांत ताच्या पुताच्या त्या शिसा मुखांत्र आनी आतां ताच्या पुताच्या मण्यारपणांत वांटो घेतलेल्या त्या याजका मुखांत जावं पुरो जी कोण दुतोंड शिकोवचे आसात जे कोण प्रिचर्स आसात तांचे मुखांत तो शिकयते आसा पळय मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो कित्याक ताची शिकोवण आमचें जिवीत उजवाडायता तर मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो हीच ताची शिकोवण आमी घेवच्याक आमी आयतेन जावया
देवाचें उतर आमी सुरवेर आयकुया. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वार्ता अध्याय 24 ಓಳು 11 मुखार. आनी त्याच दिसा तांचे मदले 2 जण जेरुसलेमांत तावन 7 मैलां पयस आसलेल्या एम्मास नांवाच्या हळ्ळेक पैण करून वेताले. घडल्या सर संगते विशांत ते एकामेका उलयत आसले. अशें सांगात उलयत आनी चर्चा करून वेता आसतना जेजू कुद्दूर लागीं सरलो आनी तांचे बराबर चलोवंक लागलो. पूण तांकां ताची वळख मेळ्ळी ना. तांचे दोळे बांदलेले बरें जाल्ले. जेजून तांकां विचारलें, तुमी चलता चलता कसल्या संगते विशांत उलोवन तर्क करीत आसात? तोवळ ते थंयच रावले. तांची तोंडां बाबुल्लीं. तांचे पैकी एकलो क्लेओफस नांवाचो ताका जाप दिवन म्हणालो, जेरुसलेमांक आयिल्ल्या यात्रिकां पैकी तूं एकलोच परकी कितें? ह्या दिसांनी थंय घडलेल्यो संगती तूं नेनाय? जेजून विचारलें, कसल्यो संगती? ताणें जाप दिली, जेजू नजरेना विशांतल्यो. तो देवा आनी मनशां मुखार उतरान आनी करनेन एक बळिश्ट प्रवादी आसलो. आमच्या प्रधान याजकांनी आनी अधिकाऱ्यांनी ताका मरणाचें फर्माण दिवच्याक धर्म दिलो आनी ताका कुरसायलो. पूण इस्रायल परजेक सोडवून हाडटलो तो वच म्हूण आमी बरवसून आसल्या. इतलेंच न्हय, आनी आतां हें सगळें घडोवन आज 3 दीस जाले. हाचे शिवाय आमच्या मदल्या थोड्या स्त्रियांनी आमकां आकांतूंक केलें. तो उजवाडचे आदीं समाधेसरशी गेल्ल्यो. पूण ताची कूड तांकां मेळनासतना त्यो फाटीं आयल्यो आनी आपणाक देवदूत दिश्टी पडले आनी तांणी तो जिवंत आसा म्हूण सांगलें म्हणाल्यो. देखून आमच्या पैकी थोडे समाधेसरशी गेले आनी स्त्रियांनी सांगलेले बरींच तांकां मेळ्ळें, पूण तो तांकां पळोवंक मेळ्ळो ना. पूण जेजून तांकां सांगलें, तुमी कांयच समजोनी नातले. प्रवाद्यांनी सांगलें सगळें सत म्हणूंक कितले फाटीं तुमी. क्रिस्तान आपल्या महिमेंत रिगचे आदीं हें सगळें सोंसची गरज आसली न्हय. उपरांत मोइजेतांव सुरू करून सर प्रवाद्यांनी आनी सगळ्या पवित्र पुस्तकी आपणा विशांत बरें येयलां तें ताणें तांकां विवरून सांगलें. उलयत वेता तांकां वचूंक जाय ते हळ्ळेक ते येवन पावले आनी जेजून आपूण फुडें वेता अशें केलें. पूण ताका ताणें परतून म्हणलें, आमचे सांगात राव. आतां सांज जाली आनी घडयेन दीस बुडतलो. देखून तो तांचे सांगात रावूंक भितर सरलो. उपरांत तांचे सांगात जेवणार आसतना ताणें उंडो घेतलो, अर्गां दिवन तो मोडलो आनी तांकां दिलो. तेदवां तांचे दोळे उक्ते जाले आनी तांणी ताची वळख धरली. पूण तो तांच्या दोळ्या मुखलो नपयस जालो. तो वळो एकामेका ते म्हणूंक लागले, वाटेर तो आमच्या लागीं उलोवन आसतना आनी पवित्र पुस्तकाचो अर्थ सांगतना आमचें काळीज आमचे भितर पेट्टालें न्हय. तेच घडये उठोवन ते जेरुसलेमाक फाटीं गेले. थंय 11 जण आनी तांचे सोबे हेर सांगाता जमा जाल्ले तांकां मेळ्ळे. ते म्हणटाले, सोमी खरोच जिवंत जाला, सिमांक तो दिश्टी पडला. तो वळो वाटेर आपणाक घडल्या संगती विशांत आनी उंडो मारतना आपणे ताची वळख कशी धरली त्या विशांत तांणी तांकां सांगूंक सुरू केलें. देवाचें उतर हें. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, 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 हालेलुया. अर्गां तुका सुम्या जेजू, होगलाप तुका सुम्या जेजू, स्तुती तुका सुम्या जेजू, जय जय तुका सुम्या जेजू, हर्षित हांव तुका सुम्या जेजू. मगळ भावांनो आनी भयणीनो, आयकल्ल्या वाचपा वयर थोडो नियाळ आमी करया. ह्या मुखांतर देव आमकां तुका हर एकल्याक कितें शिकोवंक आशेता म्हणून आमी पळोवया. आयच्या सुवार्तेंत आमी पळयता जेजू त्या 2 शिसां सांगाता कितें करता, येवकरिस्त भेटयता, येवकरिस्त भेटयता. आनी ताच्या पयलें तो कितें करता, कितें करता, देवाचें उतर तांकां विवरून सांगता. हे आमकां खंय पळोवंक मेळटा. हें आतांय जावचें खंयसर आमकां पळोवंक मेळटा.
आमच्या ही गरजांनी नाही गे आमी मिसाक हजर जाताना वय मग आमी एवकरिस्त भेटयता मिसाक आमी वेता ताचे पयलें कितें आसा वाचपा आसा वाचपाचो विवर आसा न्ही गे ताचे उपरांत आमी एवकरिस्तांत भाग घेता पळय हांगासर तशें जाता जेजू अखेरेक एवकरिस्त भेटयता ताचे उपरांत ताचे पयलें तो कितें करता ताका शिकयता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 त्या देखून मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो आमकां क्रिस्तांवांक आमकां कातोलिकांक एवकरिस्त भोव प्रमुख जायचे ताच्या प्रास प्रमुख दुसरें आसूंक नजो ते आमच्या इगर्जांनी आमकां पळोवंक सयत मेळटा न्ही गे मिसाक मस्त लोक आजार आसता इगर्ज फुल जाता आमच्यो त्या देखून तांतू आमकां कळटा आमी कॅथोलिकां पवित्र मिसाक उंचलें वयल्लें स्थान आमी दिता आनी आमी पळयता वातिकान दुसरी महासभा ह्या मिसा विशांत इस शिकोवन दिता आनी ती शिकोवन दिवन कितें म्हणटा एवकरिस्त जावन आसा क्रिस्तांव जिणेचें मूळ आनी शिखर म्हणटा आनी वातिकन महासभे उपरांत वातिकन सभेचो उद्देश कितें जावन आसलो की म्हळ्यार चड आनी चड लोकांनी मिसाक हजर जावंक आनी तवळ तवळ तांणी हजर जावंक तवळ तवळ तांणी देवाचें उतर तांणी घेवंक आयकोंक आनी ह्या पासत मोगाळ बाबानो आनी भयणीनो आमी पळयता आमी केदाळाय मिसाक गेल्यार जायतें पवित्र पुस्तकाचें वचन आमकां आयकोंक मेळटा आनी ह्या मुखांतर जेजू आमकां शिकयता मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो आमी पळयता देवान एक 10 उपदेश दिल्ले आसात ते जायते फावटी आमी तुमी हर एकलो मोडूनच आसता न्ही गे मोडूनच आसता पूण जेजून दिल्लो एक उपदेश आसा तो व्हरतो उपदेश कितें गे म्हळ्यार हें म्हज्या उगडासाक करात तो एक उपदेश आनी हो उपदेश कितें जावन आसा तो आमी पाळूनच आसा पळया हर एका इगर्जांनी हर एका संवसारांत म्हळ्यार बरें मिसां जावनूच आसात तो उपदेश आमी दृढपणे पाळता आनी त्या देखून मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो आमी उक्त्यान सांगता एवकरिस्त जावन आसा आमच्या जिविताचें मूळ आनी शिखर वय वातिकन महासभेची उतरां अशीं आसात तें कितें म्हळ्यार Eucharist is the source and summit of the Christian life. Eucharist is the source and summit of the Christian life. वो उंडो घेवंक वो एवकरिस्त घेवंक आमचो मनोभाव कसो आसूंक जाय हांवें एक टॉक आयकून आसलो आनी त्या टॉकार एकलो बिस्प ताचो अनुभव अशें म्हणटा तो वातिकानाक गेल्लो वातिकानांत कुमगार दिता आसतना आमच्या बरें लायनीर येवन कुमगार थंय घेनात थंयसर एका जाग्यार वेतात मस्त लोक आसता आनी थंयसर लोक मुखार येवन कुमगार काण घेतात हात मुखार वड्डायतात आनी ते म्हणटात पाद्रे पेर फेवोरे या पाद्रे पेर फावोरे म्हळ्यार प्लीज फादर आमकां दिया फादर प्लीज फादर पळय ह्या मुखांतर मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो ते कितें करतात तांचे हात वड्डायतात कशे हात वड्डायतात की म्हळ्यार एक भुकेन आसलो मनीस जायतो तेंप की तेंच पोटाक कांय नासलेलो मनीस कशें ताच्या भुकेन कांय तरी मेळात आपणाक म्हणून हात वड्डायता गे तशें मोगाळ बाबांनो आनी भयणीनो तो म्हणटा तो बिस्प म्हणटा आमी एवकरिस्तांत आमचे हात वड्डायचे ह्या एवकरिस्तांत आमकां जिवीत मेळटा ह्या एवकरिस्तांत आमकां जिवीत मेळटा म्हळ्यार त्या उद्देशान त्या देखून मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो असलो एक मनोभाव ह्या एवकरिस्तांत आमी दाखोवंक जाय
आनी ह्या येवकरिस्ताक आमी वेता आसतना पळय मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, आमी कितें करता म्हळ्यार पयल्यान पयलें हें मिसाचें बलिदान भेटयता आसतना आमी कितें करता? वय बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याच्या नांवी त्रिएक देवाच्या नांवान हें मिसाचें बलिदान आमी सुरवात करता. ताचे उपरांत पयलें याजक कितें म्हणटा? मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, हे पवित्र रितींत फावो ते परी वांटो घेवच्याक आमची पातकां आमी वळखून घेवया. आमची पातकां आमी वळखून घेवया. आमी निजायकी कितें करता? वय आमी पातकी आमी आड वाटेन आसाव, आमी सारके वाटेन चलोवन नांव म्हणून वळखून घेता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. आनी ही उतरां मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, आमी पातकी म्हणून वळखून घेवची तें उतरां सुवार्थेंतावनूच काडलेलीं आसात. जावं पुरो मार्काचो वांजेल 10 आवाजवर काडलो जाल्यार थंयसर एकलो कुरुडो आसा न्ही, बर्तलोमेव. तो जेजू वाटेन चलोवन येता आसतना कितें म्हणटा? दाविदाच्या पुता म्हजी, कितें म्हणटा? दाविदाच्या पुता म्हजी काकूळट कर. पळय मोगाळ भावानो, तीच उतरां आमची घेवन ह्या दाविदाच्या पुता लागीं, ह्या जेजू लागीं, त्या देवा लागीं आमी आमची काकूळट कर म्हणून आमी मागता. ताचे उपरांत आमचे हृदय आमी कितले पोटी बडयता? कितले पोटी बडयता? 3 पोटी बडयता, न्ही गे? तेय सुवार्थेंत सामकें आयकोंक मेळटा गे ना? आयकोंक मेळटा गे ना गे? आमी पळयता एकलो पुब्लिकान मागीर एकलो फरिजेव देवळांत मागणेकर नासतात, न्ही गे? पुब्लिकान खंय रावता? पटी रावता आनी म्हणटा, ताचे हात हृदयाक बोडोवन तो म्हणटा, हांव पातकी, हांव वसो, हांव तसो, हांवें पाता केलां म्हणून. पळया, आमी मिसाची सुरवात करता आसतना कितें करता? आमी पातकी म्हणून वळखून घेता. ताचो अर्थ कितें म्हळ्यार आमी वाट आमची चुकल्या म्हणून आमी वळखून घेता. आतां आमी आयकल्या सुवार्थेक आमी गेल्या जाल्यार थंयसर कितें जालां गे म्हळ्यार ते शिस्त मोगाळ भावानो भयणीनो आतां सारके वाटेर आसात गे सारके न्हय असल्या वाटेर आसात? सांगा पळया म्हाका, खंयसर ते आसात? एम्माउसाचे वाटेर आसात, न्हय गे? एम्माउसाची वाट सारकी वाट गे? तांणी सला जय जाल्ली वाट गे? सांगा. आमी लुकाचो वांचेल पळयल्यार आमी पळयता मोगाळ भावानो भयणीनो, जेजू आयच्या सुवार्थेंत आमी पळयता जेजू ताचे मुखामळ ताचें तोंड खंयसर घुंवयता? जेरुजलेमा कुशीं, न्ही गे? जेरुजलेमा कुशीं, जेरुजलेम शहरा कुशीं. आनी तो ताचें पैण उत्तरेच्या गलिलेयांतावन दक्षिणाच्या जेरुजलेमाक तो वेते आसा. थंयसर ताच्या मोरणां कुशीं, कश्टां कुशीं, वळवळ्यां कुशीं, त्या निमाण्या जेवणां कुशीं, ताच्या उपरांत पुनर्जिवंतपणा कुशीं आनी सर्गार सटचे कुशीं तो वचोन आसा. आनी त्या देखून शिसांनी खंयसर आसा जें आसलें? जेरुजलेमांत आसा जें आसलें. पूण हे शिस कितें करतात? आतां वाट चुकोवन खंयच्या वाटेर आसात? खंयच्या वाटेर आसात? एम्माउसाच्या वाटेर आसात. आनी एम्माउसाच्या वाटेर आसलेल्या त्या शिसांक कोण सांगात दिता? कोण सांगात दिता? जेजू. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. वय मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, आमचो देव कसलो देव पळया, कितलो व्हरतो देव पळया. वांगटे वाटेर, आड वाटेर, सारकी न्हय आसलेले वाटेर वेतेले आमकां सांगात दिवचो देव. आमी मिसा वेळार तेंच करता. पयलीं आमी म्हणटा आमी पातकी, आमी आड वाटेर आसा म्हणून वळखून घेता. आनी आमी पळयता
जेजू तांकां सांगात दिता आनी मिसा वेळार जेजू आमकां तोच सांगात दिता. जेजू आमकां सांगात दिता. आनी कशें मोगाळ भावान भयणीनो तो जेजू तांच्या सांगात आसलो तो कितें करता? आपणा विशांत पोरण्या सोल्ल्यांत प्रवाद्यांनी कितें पुरो सांगलां तें तांकां विवरून सांगता. आनी मिसा वेळार आमी पळयता मोगाळ भावान आनी भयणीनो जेजू आमकां आधार दिता. जेजू आमकां शिकोवन दिता. आड वाटेर आसलेले आमकां आड वाटेर आसा म्हणून वळखल्या आमकां तो ताच्या उतरां मुखांतर तो आमकां शिकोवन दिता. पयलें पोरण्या सोल्ल्याचें वाचप आमी वाचता न्ही. ताज्या उपरांत नव्या सोल्ल्याचें वाचप वाचता. ताज्या उपरांत सुवार्थेन जेजू आमच्या लागीं उलयता आनी आमकां शिकोवन दिता. पळया. आनी त्या देखून वातिकन दुसरी महासभा अशें म्हणटा. ती म्हणटा whenever the readings are read at mass, whenever the gospel is proclaimed, it's Christ himself reading and proclaiming and explaining. Praise the Lord. Hallelujah. परत वाचून सांगता. भोव वापरबायची उतरां वातिकन दुसऱ्या महासभेच्या त्या दस्तावेजांत आयिल्लें तें. Whenever the readings are read at mass, whenever the gospel is proclaimed, it's Christ himself reading and preaching and explaining. ताचो अर्थ कितें मस्त जाणांक तुमकां समजलें जावं पर कोणाक समजना तांकां कोंकणींत तुर्जमो करून सांगता. तो म्हणटा वातिकन महासभा म्हणटा केदळा मिसा वेळार वाचपां परगडतात गे या वाचतात गे आनी केदळा सुवार्ता परगट करता गे तवळ जेजूस वाचपी न्हय. लिल्ली या बिल्ले या मिल्ली न्हय. फ्रांसीस या पावलो या आनी कोणी नाही. गुरकार या उपाध्यक्ष आनी कोणी नाही. बदला कोण? जेजूस. त्या देखून जेजूस येवन मोगाळ भावन भयणीनो हांगासर वाचप वाचता तर आमी कशें आयकतले? हांव उडास वर एक चिंतून पळया. कारण सगळें नीट जातलें न्ही गे आमचें. त्या देखून कोणीय वाचप वाचतना आमी जेजूस वाचता तें तावन म्हळ्यार तें सत वळखून घेवन आमी तशें आयका जाय. त्या देखून पळया जेजूस कितें करता? वाचता. जेजूस परगडता आनी जेजूस कितें करता? ताचो विवर लोकांक सांगता. तो शिकयता. आड वाटेर वेच्या आमचे लागीं कशें आड वाटेर आसलेल्या त्या दोगांशी सांगता आनी एक्सप्लेन केलें. तशेंच जेजूस मोगाळ भावान भयणीनो हांगासर आमकां शिकयता. पळय जेजू तावन शिकोवन जोडची कितली गरज. हांवें उडोलूच म्हणलें आमच्या भुरग्यांक बरें शिकप दिता तांचो फुडार बरो जाता म्हणून. त्या देखून जेजू की आमचो फुडार आमचें मुखलें जिवीत बरें जायचें म्हणून ताका आशा आसा, उमेद आसा. आनी त्या देखून ही शिकोवन तो दिता, शिकयते आसा आमकां तो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. ताच्या उपरांत मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो तो जेजू कितें करता की म्हळ्यार तांकां शिकोवन दिवन ताचें पॅटर्न कशें. एक पॅटर्न म्हणून आसता आमच्या क्रिस्ती जिणेचें पॅटर्न कशें गे म्हणून तो आमकां सांगता. त्या पॅटर्ना बरी आमचें जिवीत आमी जियोंक. आमी म्हणटा तुज्या आंगल्याचो पॅटर्न बरो आसा म्हणटा न्ही गे. पॅटर्न म्हळ्यार कालें म्हण कळ्ळें म्हण तुमकां. हो ही तुजी ब्लावज सायबीनी खंय शिवयली तुवें? ताजो पॅटर्न बारी सोबीत आसा, म्हाका एक शिवयचें म्हणटा न्ही गे. पॅटर्न तशेंच अशेंच आसा जें आमचें क्रिस्ती जिवीत अशेंच आसा जें. आनी जेजू कितें म्हणटाले? म्हजें जिवीत त्या प्रवाद्यांनी सांगलेल्या प्रमाणे अशें सांगलेल्या प्रमाणे म्हजें जिवीत अशेंच ह्याच पॅटर्नान तें आसा जें मागीर तांकां कळटा. आनी त्या देखून हांगासर वाचप वाचतना शिकोवन दिता आसतना जेजू आमकां कितें म्हणटा? आमचें क्रिस्ती जिणेचें पॅटर्न कशें आसा जें गे म्हणून तें आमकां सहज जाल्लें पॅटर्न. आनी त्या पॅटर्ना प्रमाणे आमचें जिवीत आमी मांडून हाडूंक. थोडे फावटी आमकां समजना. हांगासर आमी पळयता
त्या एम्माउसाच्या वाटेर आसलेल्या शिसांक इन्फॉर्मेशन सगळें आसा वय गी न्हय इन्फॉर्मेशन आसा गी म्हणून आसा गी ना ते सांगतात कितें जालें प्रवाद्यान कितें सांगलें आनी कितें सांगलें जणवाय सगळी आसा थोडे पटे आमकां कार्टून पुरो दाखयत आसतना मगाळ भावना म्हणून ह्या कार्टुनांत हांसूंक करचें तालें कितें आसा गे म्हणून आमकां समजना न्ही गे थोडे पटे समजता गे ताका थोडें बॅकग्रावंड पुरो आसा हिस्ट्रीन कितें जालां या समाजान कितें जावन आसा ताचेर हुंदून एक कार्टून करतात न्ही गे ताची कांय माहीत ना जाल्यार तें कार्टून समजता गे आमकां तें कार्टून पळोवन हांसो येतात गे ना तो वेळ आमी कितें करता आनी एकल्या लागीं अळे साहेबान तो हांसूंक करचें कालें आसा गे म्हणून म्हणटा आसतना तो आमकां इल्लें एक्सप्लेन करता आसतना मागीर आमकां तो उजवाड येता त्या उजवाडान तें कार्टून आमी पळयता आसतना हो ह्या कार्टुनांत हांसूंक करचें तसलें आसा आमकां हांसो येतात न्ही गे थोडे आपले जोक्स तशेंच थोडे आपले कितले बरे जोक्स सांगल्यार थोडे हांसनात सिरियस रावतात न्ही गे कित्याक तांकां समजवना मागीर विचारतात काल एक जोक सांगलो सायबा म्हाका हांसूंक येवना कालें हांसूंक येता तातूंत गे म्हणून आनी एक लागीं विचारता आसतना तो मागीर अळे सायबा अशें म्हणटा हां वय ग म्हणटा मागीर आसता तो आनी एकल्यान एक्सप्लेन केल्या उपरांत ताका चिंतून हांसूंक येतात मागीर न्ही गे आं त्या देखून हांगासर तशेंच थोडे पटे आमचें पॅटर्न आमकां गुर्तुना कितें आमकां कळीत जायना आमकां समजून येना आनी एकल्यान समजयता आसतना आमकां कळटा आनी त्या देखून म्हाका भावनान बेनीन त्या एम्माउसाच्या वाटेर आसलेल्या त्या शिसांक ते पॅटर्न दितात जेजू उजवाड दिता आनी त्या उजवाडान तांणी पळोवंक सगळें पळोवंक तो तांकां कुमो करता आनी हांगासर तेंच जाता त्या उजवाडान सगळें पळोवंक त्या उजवाडान आमचें जिवीत आमी जियोंक ताचे उपरांत आमी पळयता जेजू तांच्या सांगात उंडो मारता आमी त्या विशयान चड उलोवचें नाका हांगासर आमी उंडो मारता ताचें काण आमी कातां ताचे उपरांत म्हाका भावना बेनीनो हांव अखेरेक येता सड्ड वेळ आमकां हांगासर ना देखून हेनरी दे लुबक म्हणून एकलो आसा हेनरी दे लुबक तो ग्रेटेस्ट थियोलॉजियन देवशास्त्री तो कितें म्हणटा गे म्हळ्यार ताणें सांगचें उतरां पळया तो म्हणटा आफ्टर द वर्ड्स ऑफ कॉन्सक्रेशन द मोस्ट सेक्रेड वर्ड्स ऑफ द मास आर गो फोर्थ द मास इज एंडेड ताचो अर्थ कितें गे म्हळ्यार कॉन्सक्रेशन करता आसतना आमी जेजूचें उतरां आमी सांगता न्ही गे ती जावन आसात सड्ड पवित्र उतरां तो म्हणटा त्या उतरां उपरांत सड्ड पवित्र उतरां खंयचीं गोता आसा गे वचून येयात क्रिस्ताचे शांतेंत हांव तुमकां धाडटा कित्याक मोस्ट सेक्रेड कितें पळय मिस जालें म्हण गे आतां चिकनाच्या अंगडी मुखार वचून लायन रावयात म्हणून गे आतां थंयसर मार्गा देगेर आसलेल्या हॉटलांत वचून एक आंबाडो आनी एक गोडी भजे खावयेत म्हणून गे मिस जालें वचचें वाव जालें सायबा एक ना कित्याक वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा या आतां आमचें ट्रान्सलेशन जावना कोंकणींत गो फोर्थ द मास इज एंडेड ती तो म्हणटा व्हेरी व्हेरी सेक्रेड वर्ड्स कित्याक म्हळ्यार म्हाका भावनान बेनीनो आमकां हांगासर जेजू धाडटा पयलीं आमी कितें केलें आमी पातकी म्हणून वळखताले ताच्या उपरांत जेजूकूच आमी आयकलें एवकारिस्तान ताका आमी पळयलें आनी आतां तो आमकां धाडटा एवकारिस्तान ताका आमी घेतलां पळयलां आतां तो आमकां धाडटा आमी पळयता म्हाका भावनान बेनीनो हो अर्थ असो आसा आतां एम्माउसाच्या वाटेर आसलेले ते शिस पळया देवाचें उतर आयकल्ल्या कुडले ते कितें करतात थंयच रावतात गे ना ते सूख वाटेर आसात म्हूण कळुल्यांस ते आतां कितें करतात जेरुजलेमाच्या वाटेर सारके वाटेर ते पैनकन जेरुजलेमाक वेतात एम्माउसाच्या वाटेर आसलेले ते देवाचें उतर आयकल्लेंस देवाच्या
उतरासो नियाळ केल्ल्यान ते कितें करतात जेरुसलेमाच्या वाटेक वेतात जेरुसलेमाच्या वाटेक वेतात आनी त्या देखून तांची वाट बदलाता तांची वाट बदलाता आनी आमी पळयता हांगासर आमी जेजूक मेळटा आसतना आमकां धाडटा आसतना जेजू कित्याक खंय धाडटा आमकां खंय धाडटा सारके वाटेन सोलोवंक आमकां धाडटा त्या देवाच्या उतरांत कितें उजवाड मेळ्ळा पळय तो उजवाड घेवन जें कितें वाट आमची सारकी नातली जें कितें वायट वाटेर आमी आसल्या ती सांडून आतां आमी सारके वाटेन वेचाक आमकां हांगासर धाडचें आनी त्या देखून वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आमकां धाडटा म्हणची भोव पवित्र उतरां कॉन्सक्रेशनच्या उतरां उपरांत कित्याक म्हळ्यार ह्या उतरां मुखांतर जेजू आमकां एक नवें जिवीत पवित्र पुस्तकाच्या प्रेरणांतावन बदलल्लें जिवीत आमकां जियोवंक धाडटा आमची कितें वायट वाट आसा आमचें कितें वायट चल्लें आमी आसा तें सगळें सांडून सारकें वाटेन वचून आमकां धाडटा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया त्या देखून मोगाळ भावन बीन आमी पळयता तेग राय न्ही तेग राय ते जेजूक मेळोवंक येतात न्ही जेजूक मेळ्ळ्या उपरांत देवदूत तांकां दिश्टीक पडून कितें म्हणटा आतां तुमी तेत्त वाटेर वचा म्हणटा गे हां हां दुसरे वाटेर वचा म्हणटा जेन्ना आमी हांगासर मोगाळ भावन बीन देवाच्या उतरां मुखांत जेजूकूच आयकता येवकरिस्तांत ताकाच आमी पळयता ताकाच सेवता आतां जेजू वचून ह्या क्रिस्ताचे शांती तुमकां धाडटा म्हणटा आसतना दुसरे वाटेन आमकां दुसरे वाटेन क्रिस्ताक मेळिल्लो देवाचें उतर नियाळ केल्लो त्या देवाच्या उतराक आयकल्लो मोगाळ भावन बीन मीस जाल्या उपरांत तस्स वाटेर वचना आमी थोडे फावटी तस्स वाटेर वेता न्ही वय गे न्ही ताचो अर्थ कितें म्हळ्यार आमी क्रिस्ताक आयकोना क्रिस्ताक भेटोवना म्हणून क्रिस्ताक भेटिल्लो मनीस मोगाळ भावन बीन तो पयल्यांच्या वाटेरच वचना दुसरे वाटेर तो वेता आनी ती वाट तुका जिविताक व्हरता ती वाट तुका समृद्धेक व्हरता ती वाट तुका बाचावी दिता ती वाट तुजें जिवीत मोगाळ भावन बीन सगळें बदलाशें करता आनी त्या देखून हांवें तुमकां सांगिल्लें देवाक आमचो हुस्को आसा त्या देखून खंयचे वाटेन आमी चलात म्हणून तो हर एक फावटी आमकां शिकोवन आसा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 अर्गां तुका सुम्या जेजू होगलाव तुका सुम्या जेजू स्तुती तुका सुम्या जेजू जय जय तुका सुम्या जेजू वंदन तुका सुम्या जेजू आराधन तुका सुम्या जेजू एक घडी भर मोगाळ भावनान बीन आमच्या दोळां आमी दंप्या जेजूक आमी अर्गां दिवया हरी एका मिसाच्या बलिदाना वेळार ताचे शिकोवन तो आमकां दिता देखून आमकां विवर तो दिता देखून खंयचे वाटेन आमकां आमी चला जाय म्हणून आमकां दाखय सांगून दिता देखून त्या खातीर अर्गां दिता आसतना आनी मुखार यंत चिंता दवरून आमी मिसांत भाग घेवंक आनी आमची वाट सारकी करूंक सोम्यान आशेवचे वाटेर आमी समकोंक हो जेजू आमकां आदार दिवंक दी म्हणून आमी मागया आनी सांगात मोगाळ भावना बेनिनो हो देव आमकां मजत दिवचो आदार दिवचो देव त्या देखून कितें सक्कट गरजो तुमी हांगासर हाडून आयल्यात कोणा पासत सक्कट तुमी हांगासर मागोवंक आयल्यात त्या गरजां पासत त्या तुमच्या कुटुंबांतल्या मनशां पासत इश्टां पासत सर्वां पासत मागात ह्या पवित्र सक्रामेंता मुखांत देव आमकां आदार दिवं कृपा दिवं आमकां बेसांव दिवं तर ताची कृपा ताचें बेसांव घेवंक आमी आयते जावया आमी सुमेस्तान दिंबेर पडया हे देवाडा सक्रामेंता म्हणलें गीत आमी गावया Sacramenta, sestang naman kruya, urvilya rupa bodla, novyo riti
आदार्या सर्वं वेच्या अस्कत वेश्व्या भावार्थाचे बळ दिव्या जशे बाबा तशे पुता उल्हासानी स्तुती जा पदवी महिमा ससना ससना एका स्थळ्यान हरसिता तुका दोगांच्या स्पिरिता समसमीना पडता आमेन. प्रार्थुया. येसुम्या जेजू क्रिस्ता या विचित्र सक्रामेंता काल तुझ्या कष्टां सोगडास आमकां सोडला. तुझे सोडवणेचो फळ सदांच आमचे थंय आमी बगे सारको तुझे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर. जो जियेताय आनी रास करताय ससनांच्या ससना